हे सेम व्यवस्थित जालें मगे हय खंय थंय घेतलें कितें आमी कितें 75 घातलें थंय कितें म्हाका खबर ना म्हणून हांवें तुका पॅकेज सेम तुवें हाडला आयडिया ना आता ह्या पायपांतल्यान एक शेपूचो येताले पळय सगळें बंद केलां तुम्ही पळयतात चले आमी हांगा म्हाळशे कुट्टी आसा हे रोड जे आसा पळय न्ही ते 10 mm आनी 12 mm वापरलेले आसा ही जी हायट आसा ती जवळ जवळ 20 मीटर आसा आणि रिटेनिंग वॉल जी बांधलेली आहे पळय न्ही ती फक्त 5-6 मिटराची बांधलेली आसा सो एकदम सब स्टँडर्ड काम केल्लें आसा हांगा तुमी रोड पळयता आसतले हो 10 mm चो रोड एक्चुअली हांगा 20 mm तरी मिनिमम येवपा जाय आशिल्ले हे सगळे कोसळून हांगा आतां पळय ती नॅचरल पायपलायन आसा गॅसाची ती कोसळपाच्या वाटेर आसा आणि हे सगळे कोसळपाचें आसा तुम्ही पळयता आसतले हांगा एक तुमकां पायप दिसता भितर ही एक्चुअली एक पावसाच्या उदकाची नॅचरल वाट आशिल्ली जी हायवेन पुरयल्ली आसा आणि जे उदक वयल्यांतल्यान येतालें डोंगरांतल्यान ते हांगासरल्यान पाजार जावन ह्या नाल्याक जॉयन जाताले पण त्या वाटेच्यान सगळें लँड फिलिंग केल्ल्या कारणान कितें जालां उदकान वाट आपली बदलली आणि ज्याचो परिणाम तुम्ही आता पळयता आसतले